प्रेज द लॉर्ड। हूँ लैंसी कार्डोजा गाँव पैले ताकोडे उपरांत आलंगार आता मंगलूर पूण खर आसलरी क्रिस्त एक वन इन क्राइस्ट। आज फकत एक कावन हाँ वाचता थोड़ा तेपा पैले फादर जेरीच्या एक शिकवणेंत सांगिल्लो एक विषय मुझे मतींत आसुल्लो आनी तसो विषय आयचे एक ल्हान कवन बरोवंक प्रेरण। विषय इल्लोसो गंभीर पूण हातूय बरी खबर आटोपून आसा। कित्या खातीर हें कवन वा कित्या खातीर कविता वाचन असो विवर मोठव्यान कवन वाचून जाल्या उपरांत तुमकां दिता। कवनाचे नाव तुजो आनी मुजो दीस। जर तुजो दीस सोमार आनी मुजो मंगळार तो जावन गेला पाशार येस हप्त्यांत। जर तुजो दीस सोमार आनी मुजो मंगळार तो जावन गेला पाशार येस हप्त्यांत। प्राय तर पन्नास तुजो आनी मुजो दीस दिवन गेला सत्राय हरेका हप्त्यांत। प्राय तर पन्नास तुजो आनी मुजो दीस दिवन गेला सत्राय हरेका हप्त्यांत। ना तुका वा म्हाका कळीत तरी तो दीस तुजो आनी मुजो दीस आसा हप्त्यांत। ना तुका वा म्हाका कळीत तरी तो दीस तुजो आनी मुजो दीस आसा हप्त्यांत। जर तुजो दीस शनवार आनी मुजो आयतार तो येत फांत्यार वा मोद्यानेर हप्त्यांत। जर तुजो दीस शनवार आनी मुजो आयतार तो येत फांत्यार वा मोद्यानेर हप्त्यांत। आयसो दीस तसो तर फाल्यांचो आमचो खंडीत सात दिसां भितर तोय उदेत हप्त्यांत। आयसो दीस तसो तर फाल्यांचो आमचो खंडीत सात दिसां भितर तोय उदेत हप्त्यांत। आसचें बरें सदां जागृत कित्याक सांगनासतनाच सोरां बरी तो दीस हळू येता हप्त्यांत। आसचें बरें सदां जागृत कित्याक सांगनासतनाच सोरां बरी तो दीस हळू येता हप्त्यांत। थँक्यू। मनशाचें मरण अंत न्हय बगार मरण एक उतरण देखूनच कळना मरणा तावन ह्या कवनाचें जनन। फाटल्या दिसांनी पटापट मरणाची खबर हांवें आयकली। एक दोन मरणां लक्षिल्ल्यान पळयलीं थोडीं प्रायस्तांतर थोडीं तरणाटीं। हें पळयतना कॅलेंडराचेर कसो तो दीस पाशार जावनूच आसता कसो तो दीस पाठ धरून म्हणले बरी येता म्हणलो एक ल्हानसो संदेश आसचे एक लव एक कवन जेजून म्हज्या मतींत गेलें आनी तें हांगासर वाचचें म्हणलें म्हाका भोगलें। आठ बागी आनी हाचे संगी जेजून सांगिल्ले बरी येता आसतना देनी कमर बांदून दिवे पेटोवन जागी आसून तक्षणा दार उक्ते करची कितलीं बागी। आयच्या कवनाचो उद्देश इतलोच भगेभोंत जिणी जियेतली भगेभोंत जिणयेंत आनीक वृद्धी जावं आनी अशें हरेकली हरेक दीस तयार आसूं। प्राय पिडा अवघड फकत एक कारण हरेकल्याचें मरण मरण नातिल्ल्या गांवाक ओन पावो। तुमकां देव बरें करूं।